भगवंत कुटुंबाक कुटुंबाचें समर्पण. हे जेजू, तुज्या मुखार सर पडलेलें आमचें कुटाम पळय, परतून आमकांच तुका समर्पण दिता. आमचें सूख दूख आमी तुका भेटयता. आमचें घराणें तुमच्या घराण्या भशेन समाधानाचें, बावडताचें, बरवसाचें, आनंदाचें, मोगाचें बिडार जायशें कर. हांगा हजारांनी हजार नातल्या आमच्या कुटुंबाच्या सहरसान्यांक तूं राख आनी आशिर्वादीत कर आनी आमच्या घरच्या आल्माक तुजी काकूळत पाटय. ये मरये, जेजूचे मोगाळी मये आनी आमचे मये, आमच्या कुटुंबाच्या आनी संवसाराच्या सर कुटुंबा खातीर जेजू लागीं माग. तुज्या मागण्या वरवीं पाळण्यांतल्या बाळशाक राखून व्हर, भुरग्यांची इस्कलां सांबाळून व्हर, तरुणांनी आपापल्या आपोवण्याक पाळो दिशें तांकां तुजी कुमोक लाभय. हे सांजुजे, जेजूच्या आनी मरेच्या बाळादीक राखण्या, तुज्या बोळादीक मागण्या वरवीं आमच्या जिणेच्या सर गरजांनी तूं आमकां पाव. आमच्या घराण्याचेर तुजी मोवाळ दिश्ट सदांच आसूं दी. आमचे पिडे शिडे वेळार, मरणाच्या रिस्क्यार पावल्या वेळार तूं आमकां सांबाळून व्हर. आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांनी जेजू आनी मरये तें ससनाक तुजें तें एकवटीशें कर. आमेन.